14 नोव्हेंबर सांताक्रूज हांगासर उबो दांडो हांगासर दोन फ्लॅटां फोडून एक 25 लाखाची चोरी जाल्ली आनी ह्या चोरी प्रकरणान आज ओल्ड गोवा पुलीस तशेंच क्रायम ब्रांच हे जॉयंट ऑपरेशनान एक एक्युजाक धरलेलो आसा. तेजें नांव आसा लोकेश सुतार. हे एक्युजाचे भरपूर केसी आसा, जशे महाराष्ट्र, गोवा आनी कर्नाटका हे तिनूय राज्य मेळून तेजे 25 केसी आसा ह्या तिनूय राज्यांनी. आनी आतां जर तेका धरून हाडलेले आसा, तेका मेडिकल केलेले आसा. तेजे मेडिकल जाले तेका JMFC मेर्शेस कोर्टान 10 दिसाची पुलीस कस्टडी आतां दिलेली आसा. सद्या पुलीस रिकवरी करतले काय ना हेजेरूय व्हडलो प्रश्न आसा. सद्या एक इतलेंच रिलीफ आसा की सद्या सांताक्रूज डे लायट रॉबरी जाल्ली, जे 2 फ्लॅटां फोडून आनी दिसाचे हे रॉबरी जाल्ली. सद्या परत ओल्ड गोवा पुलीस तशेंच क्रायम ब्रांचाक बरेंच व्हडलें यश येयलेलें आसा हेका धरपाचें. सो पळयत रावात इन गोवा 24/7.